मोगाच्यानो हो वेळ शिंपेंतली मोतयां आयकुचो. एके जाणटेले अस्तरेन एक लॉटरी काडली. जिखल्यांक कितले मेळटा? 8 करोड. आनी ती तिका लॉटरी लागली आनी तिका खबर ना तिका लॉटरी लागल्या ती. ज्या मनशा कडेन तिणें लॉटरी घेतली त्या मनशा कडलें हिका आतां लॉटरी लागल्या. पूण तिका कशें सांगप आतां? एक गरीब अस्तरेन जिवितांत केन्नाच इतले पयशे पळयल्ले नात. ती खबर आतां तिका कशी दिवप? ताणें ती जबाबदारी त्या गांवच्या एका साधूक दिली आनी म्हणलें, सायबानो, तुमी खबर तिका सांगात तुमचे पद्दतीन. साधून म्हणलें, बरें, हांव तिका सांगता. साधू तिच्या घरा गेलो आनी तिका म्हणलें, बाय, तुका लॉटरी लागली जाल्यार तुका कशें दिसतलें? ती म्हणटा, म्हाका खंय लॉटरी लागता, कितले फावटी हांवें काडली, म्हाका लागूंकूच ना. तेन्ना साधू म्हणटा, चिंत, तुका आतां 8 कोटीची 8 करोडाची लॉटरी लागल्यार तूं कितें करतली ते पयशे घेवन? ती म्हणाली, हांवें एक लॉटरी काडला पूण म्हाका लागला ना, म्हाका दिसना म्हाका लागला म्हूण. पूण म्हाका लागली जाल्यार तांतले अर्दे पयशे हांव तुमकां दितां. हें आयकून त्या साधूक काळजाचो आघात जालो आनी तो मेलो खंय. आतां ही एक काणी. पूण हातूंतल्यान आमी कितें शिकूंक आसा? पयशे आसात पळया, हे गरजेचे आनी तेच पयशे आमच्या जिवितांत आमकां वायटूय करूंक शकतात. मनशाक पयशे जाय. पयशे नासतना जिवीत आमचें ह्या दिसांनी फुडें वचना. जेवण खाणाचें म्हणा, कपडे हाडूंक म्हणा आनी हेर गजालींक आमकां पयशे जाय. पूण चड आमची नदर पयशांचेर जर आमी दवरून बसल्यार आमचें जिवीत कितें जाता? आमच्या जिवितांत अपघात जावं येतात. पण चड पयशे आसले मनशांक पळय, तांकां न्हीद पडना. कित्याक तांचे कडेन इतले पयशे आसात. आपणाचे पयशे कितें जातले काय, कोण व्हरतलो काय, कितें अशी तांकां भिरांत. पूण तांचे कडेन चड पयशे ना, तांकां बरी न्हीद पडटा. कित्याक तांकां व्हडली खंत ना. फाल्यांची व्हडली ते परवा करून बसना. आयचो दीस बरो जालो ना, चल देवाकार गा, अशें तांचें चिंतप. पूण जितले पयशे चड वाडटा तितले मनशाक आजून आमी आनी जाय, आजून जाय अशी आशा, अति आशा, निराशा आनी दुर्दशा तांच्या जिवितांत जावं येता. ती अस्तुरी पळया, सादी आसली. तिणें लॉटरी काडली. आपणाक कितें मेळल्यार मेळूं, ना मेळूंक ना म्हणून ती काय दुखी नासली. म्हणून तिका जेन्ना साधून म्हणलें, इतले पयशे मेळ्ळ्यार तूं कितें करशी? ती पळय कितले उदारपणाची, अर्दे हांव तुमकां दितां, चल अर्दे तुमी घे. ती अशी म्हणूं ना, तिणें अशें म्हणूंक ना, ते इतले पयशे हांव घेतलें, हांव तें करतलीं, हें करतलीं, कांय ना, अर्दे तुमकां, उरले म्हाका. म्हणजे ते अस्तुरे भाशेन आमी आमची नदर पयशांचेर, ह्या संवसारी संपत्तीचेर दवरून जिवप ना. ह्यो सगळ्यो आमकां जाय, मानून घेता. पूण ताचेरूच आमचें लक्ष, आमचें चिंतप, आमचे विचार आमी केंद्रीत करून बसप न्हय. जें कितें देवान आमकां दिलां, देवाक आर्गां दिवया. जें आमचे कडेन ना ताची चिंता नाका. जें दिलां ताचेरच आमी समाधान पावपाक जाय, खुशाल आसपाक जाय. तेन्नाच आमच्या जिवितांत
खरी खुशालकाय येता आनी आमचें जिवीत अर्थाभरीत जाता. देखून पयशांचेरूच संवसारी वस्तूंचेरूच आमचें लक्ष केंद्रीत न करता आमी आमची नदर विस्तार करुया. हेरांच्यो गरजो कितें त्योय समजून घेवया. जाता जाल्यार हेरांक आमी आदार करपी मनशां जावन कुशाल जियोवया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.